भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. द्वितीय नियमांत 5 वर्ड 30 आणि 3. डेट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्ड्स 33 या सकाळीच्या वेळार उतार आम्ही घेऊया. म्हज्या मोगाचेनो आशिर्वादाचो बेसांवाचो कृपेचो दीस या आदव्यान काळार देव तुमकां फावो करून दी. एक तयारेर आम्ही आसतना म्हज्या मोगाचेनो आज प्रत्येक तरा जेजूच्या जल्माच्या दिसाची तयारी सगळं संवसारा संतोष. कित्याक आज प्रत्येक तरा जेजूच्या जल्माच्या दिसा तयारी आम्ही कर नसाव. प्रत्येक उतार अशे म्हणटा की डिट्रोनॉमी चॅप्टर 5 वर्ड्स 33 बघा सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दाखयल्ल्या वाटेन मात्र चला. अशे तुमकां जिवीत लाभतले. अशे तुमकां जीवित लाभतले. अशे तुमकां जीवित लाभतले. अशे तुमकां जीवित लाभतले. आणि तुम्ही समृद्धी जातल्यात. आणि तुम्ही समृद्धी जातल्या. आणि तुम्ही समृद्धी आणि जातल्या. तुम्ही समृद्धी जातल्या. तुम्ही स्वाधीन करूंक वेता त्या देशान तुम्हाला लांब आवक मेळटले. आणि लांब आवक मेळटले. लांब आवक मेळटले. Go to Leviticus chapter 26 verse 9. Leviticus लेवी शास्त्रांत 20:20 वर्ड 9 सकाळीच्या वेळ आपूर बायचे भवरस्थान भरले भरवशे उतार आमकां अशें म्हणटा की हांव तुमचे सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट हांव घालतलो. तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट हांव घालतलो. तुमकां फळां बरीत करतलो. हांव तुमकां फळां बरी करतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. हांव तुमकां फळां बरी हांव करतलो. तुमकां फळां बरीत करतलो. हांव तुमकां फळां बरी करतलो. तुमची संतत वाडयतलो. तुमची संतत आणि वाडयतलो. हांवें तुमच्याकडे केल्लो सल्लो आणि हांवें तुमच्याकडे केल्लो धीर सल्लो सांबाळटलो. धीर धीर सांबाळटलो. सांबाळटलो. धीर सांबाळटलो. हालेलुया हालेलुया. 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 हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमचेर म्हजी
म्हजी कृपाल दिश्ट सगळे म्हणे घालतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो हांव तुमचेर म्हजी कृपाल दिश्ट हांव तुमकां घालतलो फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत हांव करतलो तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत हांव करतलो तुमकां फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत हांव तुमकां करतलो फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां हांव बरीत तुमकां करतलो फळां बरीत करतलो हांव तुमकां फळां बरीत करतलो म्हज्या आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1 म्हणटगी वट परसलीसा कित्या तसो वसवाड आयला जॉन 8:12 म्हणटगी कित्या जेजू ह्या संवसाराचो उसवाड जावन आसा आमी फळां बरी जायचे जाल्यार आमी उसवाडार वचूंक जाय म्हज्या मगाचे न्हू ह्या आदव्यान काळार आमी हजार आसतना एक नवी सकत आमी अनुभव करची म्हज्या मग सकाळीच्या वेळा फुलोंक आसची फुलां वताक राखून रावता कित्याक सुर्याची किरणां आज म्हजेर पडते आसता आनी हांव बोवापूर्वें फुलोवन सोबीत रितीन परजळटा मात्र न्हय की म्हजो स्वादीक परबळ हांव दुसऱ्यांक दिता म्हणून ते जड ह्या फुलां वेट करून रावता तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी राखोन आसाव आमी तयारी करन आसाव कितकंची क्रिसमसाची म्हळ्यार जेजूच्या जल्माच्या दिसाची परब आचरण करूं आमी तयार आसाव विंगड विंगड तेची तयारी आमच्या जिवितांत आसलो आसा तशेंच आत्मीक तयारी करूंक जेजू आज आपोवन आसा आमकां म्हज्या मोगाचे सकाळीच्या वेळा जसे एक फूल फुलता आसतना सुर्याच्या किरणां राखोन आसता की जर सूर्याची किरणां म्हणजे पडल्ली वयसरा आपोआपूर्वेन फुलताली आनी सोबीत म्हणजे पाकळ्यो लोकांक दाखयताली मात्र न्हय की सोबीत स्वाद परबळ हांव दुसऱ्यांक दिता म्हणले ह्या फुलांत आसा जावं फुलो तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसाची परब आचरण करूं वेता आसतना आमी म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दैवी उसवाडाक आमी वेट करना आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू काळोखाच्या सांकळेतावन सगळ्या वायटातावन आमकां जेजू सुटका आनी सडवण लाभों दी हांगाची एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरन आयची प्रत्येक सकाळीचे मागणे आमी आराम करया प्रत्येक तरा एका भयणीन दिले टेस्टमनी प्रत्येक हांव हेल्दी म्हाका कितें पिडा ना थोड्या फाटल्या दिसांनी कितें पिडा आसली आनी ऑपरेशन जालें म्हजें सगळे रिपोर्ट म्हजे क्लियर आयले आनी थोड्या दिसांनी ऑपॉर्च्यून टेस्ट केल्ल्या वेळार म्हज्या ब्लडान HIV पॉझिटिव्ह म्हूण एक रिपोर्ट मेळोवंक सुरू केलो आनी एकदम हांव देदस्पर्श जाली कित्याक म्हणल्यार म्हाका कळीत आसा हांव कशें जियेतें आसा आनी खंय तर कितें एकदम कितें कळीत ना म्हाका डॉक्टर म्हणालो आनीक टेस्ट करया कित्याक म्हणल्यार मे बी कितें रिपोर्ट गलत जावंक फुरो आनी त्या दीस सकाळी प्रत्येक भयणीन फोन केले मागोवंक सांगले म्हज्या मोगाचे न्हू आनी प्रत्येक मागल्या आनी ह्या भयणींनी कंटिन्यू आराधना भाग घेवन येवकरिस्तांतल्या जेजू उलोवपाक सुम्या तुवें सगळें करीत आसा आज सगळे रिपोर्ट परतून सारके करून दिवंक तुज्यान साध्य आसा लूक 1:37 म्हज्या मोगाचे न्हू सांजेर परतून टेस्टाचो रिपोर्ट आयल्या वेळा ह्याच भयणी दिले टेस्ट म्हणी ब्रदर म्हजो सगळो रिपोर्ट सारको आसा कितें की रिपोर्टान सोडून जाल्ले परतून सेकंड टेस्टान आमी जेजूचेर भरोसो दवरलो जेजूचेर पातयेणी दवरली कित्याक लास्ट 15 दिसा स्पेशल डेलिव्हरन्स एडोरेशन जेरिको एडोरेशन तशेंच म्हज्या काकू तिचे विशेष तेर्स आसल्या वेळा हांवें त्याच भरोशान मागले त्याच दीस सांजेर देवान म्हज्या दोळ्यांतली दुकां पुसून काडली मात्र न्ही आपुरबाय असो कांयच ना म्हणलो एक रिपोर्ट म्हाका फावो केलो कित्याक म्हजी बोब देवान आयकली म्हजी बोब देवान इस्रायल आयकली पर्शियन म्हज्या मोगाची इजिप्टान बारली बोब देवान आयकली प्रत्येक ऑनलायन हजर आसले हर एकल्या भाव भयणांनो हर एक दिसा आमी मोठव्या रितीन देवाची आयकत आसतना आज आमच्या हर एकल्याची बोब देवाक कळीत आसा देवाक कळीत आसा कित्याक तो काळजा पारकिता तो काळजा पळयता म्हज्या मोगाचे न्हू आमी कितले ताका राखोन आसा ते इम्पॉर्टंट जावन आसा कितले मागणे करता म्हणले न्ही आमी कितले ताका राखोन आसा कितले ताका ताणेवन आसा प्रत्येक तरां पर शनवाराच्या दिसा हांवें ल्हानशी एक स्टोरी घाल्ली म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशी काणी प्रत्येक तरां म्हज्या मोगाचे न्हू आयतारा सकाळी दिसा ते भयण म्हणूंक लागली ब्रदर इतले दीस म्हणसर म्हज्याच आंगार कित्याक फातर पडटात म्हज्याच आंगार कित्याक माती पडटा
म्हाकाच कित्याक कश्ट म्हण देवाक हांव दुरसोंक लागली. शनिवारा सकाळी मागणी आयकल्या तक्षण शनिवारा सांजेर आपुर्ब्यान कुमसार जाली. कित्याक म्हळ्यार कितें येवं म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. माती पडोवन दी, फातर पडोवन दी, लोक म्हाका थिपी उडोवन दी. कित्याक हांव कशी जियेता तें म्हाका कळीत आसा आनी म्हज्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर जितल्या फुडें हांव देवा दुरसला आपुर्व सुटावे हांव कुमसार जाली. सुटावे कुमसार जाल्ल्या तक्षण म्हज्या मोतीक समाधान लागले. ब्रदर, ॲटलिस्ट 7 म्हयने तो सारकी न्हीद पडनातली. शनिवाराची राती आपुर्बायची न्हीद देवान म्हाका फावो केली. त्या खातीर आयतारा सकाळी हांव तुमकां मॅसेज धाडटा आसा. कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी. कशें ना कशें त्या भुरग्यांक तो जागयता. म्हज्या मोगाचेर बळवोन जायचे देवाच्या उतरां, बळवोन जायचे येवकरिस्तांतय, बळवोन जायचे कुमसाराच्या त्या साक्रामेंतांतय. कुमसाराच्या साक्रामेंता द्वारी आमच्या मोतीक समाधान मेळटा. आमची पातकां जेजू ताचेर तो घेता आनी भितरला आंतरीक पेकोवणी, आंतरीक सुटका जेजू म्हाका आनी तुका लाभयता. फेकोणी म्हज्या मोगाचें प्रकाशन करची गरज ना. फेकोणी जेन्ना तूं सुटावे कुमसार जाते आंतरीक फेकोणी जेजू तुका करता. आंतरीक फेकोणी भितरला तुका मेळटा. कुडीची फेकोणी आपणाप तुज्या कुडीक फावो जाता. कित्याक देव ओनली काळजां आत लायता आसतना म्हज्या मोगाचेर तुज्या कुडीक संपूर्ण भलायकी तो दिता. ओनली जेजू, ओनली जेजू, ओनली जेजू. त्या खातीर आज ह्या सकाळच्या वेळा आमी देवाच्या उतरान पळोवन जावया. अनेक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता. हन्ना व्हरतावन ब्रेस्तरा हांगा एका वरार येवन पावल्या भयणीची टेस्टिमनी. म्हज्या मोगाचेर ही भयण म्हणा लागली की ब्रदर, हर एक 5 वर्स जाता हांव मागणी आयकता. जायते म्हण हांगा आयला ती. आनी तीच भयण म्हणा लागली की हर एक मागण्या देवाच्या उतरान हांव बळवोन जावन आसा. जायती अजापा देवान म्हज्या जिवितांत केला. आज हांगा आयला कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका जिवे दवरल्या खातीर. परतून म्हणटा देवान म्हाका जिवे दवरल्या खातीर. देवान म्हाका जिवे दवरल्या खातीर. परतून ती भयण म्हणा लागली की ब्रदर, आमचें एक ल्हानशें घर, दुपलें कुटुंब. म्हाका कळीत आसा त्या भयणी विशयां. आनी व्हडली आमी ग्रेस्त न्ही. आनी प्रत्येक तुका कळीत आसा पोरच्या राती आमचे स्पेशल आराधन आसले. आनी परतू राती हांव आराधन पळोवन हांव न्हिदोंक गेली. हांव अशें न्हिदलां. म्हजो घोव म्हज्या कुशीन न्हिदला, म्हजे धूव आनी नात. सुमार 11:30 वरार म्हज्या नायटेर कितेंय सोरोन वयर गेल्ल्या बरी जालें. आनी जस्ट हांव उठली, लायट गेलो आनी अशें पळयतना एक काळो विकाळ म्हळ्यार विकाळ सोरो म्हज्या पांयांतल्या वयर सोरोन वेता आसा. सडनली म्हळें जेजू म्हाका राग म्हणून एकच फुडें पांय फापडलो. तो सोरो म्हाका कांयच करूं ना, बट म्हज्या घोवाच्या आंगार पडलो. आनी परत हांवें जेजूक उलो मारले. रोमन्स चॅप्टर 10:13, ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 एक वाच्या. धर्मदूत पळया उतार पळया. धर्मदूत कृत्यांक 22:21 आमकां म्हणटा. ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2:21 आमकां उतार अशें म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरां सकत आसा. ऐका इकडे. तेद्वा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या. तेद्वा सोम्याचे नाव उलो मारतल्या. हर एकल्याक सडवण तेद्वा लाभतली. सोम्याचे नाव उलो मारतल्या. हर एकल्याक या सडवण सगळ्या लाभतली. सोम्याचे नाव उलो मारताय. हर एकल्याक सडवण लाभतली. सुटका आनी सडवण लाभतली. म्हज्या घोवाच्या हांगा सोरो पडल्या वेळार ते परतू जेजू आमकां राखून व्हर. परतू घोवान फापडिलो म्हज्या मोगाचेर नातीच्या आंगार पडलो. परतून तिणें जेजूक उलो मारलें. तक्षण एक कॉन्शरचो तो सोरो बसलो म्हज्या मोगाचेर. थंय ताका भायर मारून उडयलें म्हज्या मोगाचेर. हे कित्याक हांव तुमकां दोनूय टेस्टिमनी सांगता म्हळ्यार अनेक टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता मागीर. म्हणजे कित्याक ही टेस्टिमनी तुमच्या आमी आज देवाच्या उतराचेर भरोसो दवरचे. थंय प्रकाश वचूंक ना. म्हज्या मोगाचेर खंयच्या रिपोर्ट सारकें जाल्या भयणीच्या तकल्या प्रकाशान वचून हात धर मागोवंक ना. ताणें वाचले देवाचे उतार. ताणें वाचले ताणें पातळी दवरली येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर. म्हज्या मोगाचेर आज जेजूक वयर बारा. जेजूक वयर बारा. रसनाराक आमी वयर बारया. रसनाराक. त्या खातीर हर एक दिसता कितेंय आमची जिवितां मेरिकल जाता. अर्गा तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. ओनली आमी देवाचे उतार मात्र तुमकां दिला.
म्हज्या मोगाचेर त्या खातीर देवाची उतर वयर उबारा, जेजूक वयर उबारा. जितले जितले स्नानीक सुवा म्हणटागी ताणे वडत वडत वयर वचूंक जाय. हांवें सकला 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 येवंक जाय. आमी कांयच न्ही, आमी सकला त्या जेजून वडत वडत आमी जिवितां वयर वचूंक जाय. आमच्या तात्कालीन दिसपडते जिवितांत जेजून वयर वयर वचूंक जाय. उरले सगळे प्रथम मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33 म्हणटा की सोद पयले देवाचे राज. उरले सगळे तो तुका दिता, उरले सगळे तो तुका दिता. तू जिवितांत जेजूक वयर उबारताय. तुझ्या दिसपडत्या जिवितांत जेजूक प्रॅक्टिकल तू वयर उबारताय. तो दिसपडत्या जिवितांत भावार्थान तू जेजूक वयर उबारताय. तो दिसपडत्या जिवितांत नितळपणान जेजूक तू वयर उबारताय. तेन्ना खरेंच सांग तो जिवितांत एक महत् कार्य तो करतलो, एक महत् कार्य तो करतलो. तो जिवितांत वर्ती सकत तो देवयतलो. खंयची विकार सकत तुझ्या आंगार सडली वय जाल्यार ती तुका बाधा करची ना. जकार्या चॅप्टर 2 वर्स 9 म्हणटा की जायत्या वर्सां तो उतर आयकलां. परतून आमच्या काना भितर वचूं दी, आमच्या काळजा भितर रिगोवं दी. ते उतर आमकां परिवर्तन करूं दी. हर एक सांत बदलाले देवाच्या उतराद्वारी. हे भगवनपणे जिवीत जेवंक आदार मेळ्ळो देवाच्या उतराद्वारी. त्या खातीर किर्तनांत आमकां साम 119 उतार म्हणटा की एक तरणाटो निर्दोषपणे जियेता देवाच्या उतराची गरज. देवाच्या उतर दोन तरेची तलवारी बरी ते आमच्या काळजा भितर रिगता. देवाचे उतर आमकां पेकयता, देवाचे आमकां घण करता, देवाचे आमकां बदलिता. देवाचे उतर शब्द मनीस जालो. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 तसो शब्द जेजू क्रिस्त म्हज्या मोगाचेर हर एक दिसा आमच्या जिवितांत काम करते आसा. त्या खातीर पळोवन जाया देवाच्या उतरांक, पळोवन जाय देवाच्या उतरांक. जेजूक वयर उबारया. देवाचे उतर आमच्या जिवितांत वयर उबारया. आमी हर एक दिसा देवाच्या उतराची उसाळणी करया. आमच्या मोतीक, आमच्या कुडीक नव्यान भलाकी देवाचे उतार आमकां फावो करता. सगळे आमचे कडेन दोळे धांपया, सगळे दोळे धांपया. आदव्यान काळ नासता आसतना म्हज्या मोगाचेर तेचीच अर्घ्या दिवया, तेचीच वाकणया, ताका स्तुती करया, ताका वंदया, ताका होगोळसया. जेजू हांव तुका वाकणटा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका स्तुती करता म्हणून ते जेजूक अर्घ्या दिवया. इवन वेहिकलार तुम्ही वेते आसा, काही काम करते आसा, जावं फरत दोळे धांपून काना इयरफोन देवाचे उतर आयकते असे होण ना. देवाचे उतार आज हे जिवितांत काम करतले. देवाचे उतर भरोसो लाभयतले. देवाचे उतर भवरता ग्रोथ करतले. देवाचे उतार सगळं सांगळता तुका सोडयता सोडयता सोडयता. हेच्या दिसा देवाचे उतार दैवी शक्तीन आज तुका भरतले. स्तुती तोंडान घेऊन आयच्या दिसा सकाळीच्या वेळा स्तुती तोंडान घेऊन निसुपकारी काळजान निसुपकारी काळजान सोम्या आज हांव तुका वाकणटा. सोम्या सोम्या हांव वाकणटा. परतून म्हणया म्हजे हात वयर उबारून उंची हात उबारून आज स्तुती म्हज्या तोंडान घेऊन हांव तुका स्तुती करता. सोम्या जेजू स्तुती तोंडान घेऊन निसुपकारी काळजान हांव तुका स्तुती करता. सोम्या जेजू निसुपकारी काळजान सोम्या आज हांव तुका वाकणटा. सोम्या हांव वाकणटा. परतून म्हणया म्हजे हात वयर उबारून त्या सोम्या आज सगळ्याच्या वेळा स्तुती करता. हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिन वाजता, हांव तुका आराधन करता. स्तुती तोंडान घेऊन निसुपकारी काळजान सोम्या निसुपकारी काळजान सोम्या आज हांव तुका वाकणटा. सोम्या हांव वाकणटा. हांव तुका वाकणटा. सोम्या हांव तुका वाकणटा. हांव तुका वाकणटा. सोम्या हांव तुका वाकणटा. निसुपकारी काळजान आज हांव तुका वाकणटा. निसुपकारी काळजान सोम्या हांव वाकणटा. सोम्या हांव वाकणटा. हांव तुका वाकणटा. जण एकले सांगात म्हणया वेळा हांव तुका सोम्याची सकत जिवितार देवाला त्या वेळा सोम्या सकाळच्या तुझ्या उतार दिला. तुझ्या उतार जिव्या आणि क्रियात्मक हर एका भावने भवतार वाढू दे. उतार हर एका भावने फळवत करू द्यायच्या दिसा निसुपकारी काळजान सोम्या हांव तुका वाकणटा. सोम्या हांव वाकणटा. सोम्या हांव तुजो मोग करता. जेजू
हांव तुजो मोग करता झाडांतले सकाळी चोपण्या सम्या हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता नी झुपकारी काळजान हांव तुजो मोग करता सुकारी काळजा सम्या हांव तुजो मोग करता हांव मोग करता परतो म्हणे सम्या हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता नी झुपकारी काळजान सम्या सुकारी काळजा सम्या हांव तुजो मोग करता सोम्या हांव मोग करता हालेलुया हालेलुया we worship and praise we glorify hallelujah hallelujah श्रमांतर मारी रमकांतला होरबा शंकर मारी रमकांतला शकरबांतर मारी येशू हालेलुया बघा चलो प्रत्येक तर सकाळीच्या वेळा देवाची घेत असताना एक लहानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता देवाची उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा प्रत्येक तना आज म्हणटा की 1 Peter chapter 5 verse 7 सगळो तुमचो हुस्को ताचे सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता परतो म्हणटा प्रोवर्ब चॅप्टर 12 verse 25 प्रमाण्याच्या पुस्तकांत 22:12 ओळ 25 खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता एक आदवेंतांत एक ल्हानशे पॉइंट आमी घेवया तशी जेजूय म्हणटा आमकां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 11ची वळ पळा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 खंत करचे सोण सोडा वाचे घडे तुम्ही खंत करची सोडा पळा तुम्ही खंत करची सोण सोडा हांगा म्हणण्याच्या पुस्तकांत म्हणटा की खंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता जेजू म्हणटा की तुम्ही खंत करची सोण सोडा इजी नाही दोनी आमी उतार आयकला इजी नाही खंत हर एक सकाळी तो सामशे खंत आसता कितले बरें करा कितले बरें करूं दी कितेंय केला रे खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता खंत मनशाच्या काळजाचेर दबाव घालता खंत मनशाच्या जिविताचेर दबाव घालता हर एकला आस मागणे आयकता खंयच्या ना खंत म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत आसाच एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मगाच्यानो राय एक फावटी पाशार जाता आसतना तो हस्तीर बसून या एलिफंटार बसून पाशार जावन आसलो पाशार जाता दुबळो भिकारी रोड सायडीक भीक मागून कटोरी घेवन भीक मागून आसलो आनी ह्या हस्तीन ताच्या सोंडिलांत ते कटोरी काडून उडयले ह्या भिकारी मनशाक कठीण राग येयलो आनी ताणें तेचे हे तोंड धरले आनी एकच पटी हस्ती पाटी लोटून सोडली राय हे पळोवन आसलो एकदम अजाप जालो हो भीक मागता कशें इतले बळ ह्या व्यक्ती लागीं हस्तीचे सोंडिलो धरून त्या हस्ती पाटी लोटीचे जा हस्तीच्यान की पळवत व्यक्ती हो जावन आसा राय तटाक जालो आनी ह्या व्यक्तीक म्हणा लागलो की आज तावन तुजें काम ह्या रोड सायडीक भीक मागचें न्ही आज तावन तुवें म्हज्या राज्य आसतना येवंक जाय म्हज्या राज्यांत असली व्यक्ती आसात की हे हस्ती हरोवंक शकले हे हस्ती लोटूंक शकलो व्यक्ती म्हळ्यार म्हज्या राज्यांत आसात ग्रेट आनी ह्या व्यक्तीक आपल्या राज्यांक ना पयले ताणें सांगलें तुका एक काम जावन आसा कितें हांगा आसता बरें बरें खावयेत तुवें सगळें खायचें तुवें बरें खायचें इतली वर्सां भीक मागलें बरें बरें खायचें तुवें आनी सकाळीं 5:30 वरां उठायचें आनी प्रत्येक हांगा दिवे पुरा पेटयचे आनी इल्लेशांक राखून घेवन पळयचें तुवें हें तुजें काम जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान भिकारी आयलो भारी खुशी ताका बरें खाण जेवण सकाळीं उठचें ताणें 5:30 वरां दिवे पेटोवचे हें तेजें काम जावन आसलें मुखार वेता आसतना एक दीस अशें आयलें की त्या रायाच्या घरा दुसरे राय पुरो आयले व्हडली पार्टी आसली उलयता उलयता राय म्हणून लागलो की आमच्या गांवांत भिकारी जायती इतले स्ट्रॉंग आसा हे हस्तीक लोटूंक पाटी घालूंक शकता दुसऱ्या रायाक एकदां अजाप जालें ताणें म्हणलें की पळय आमकां पळयची आनी ह्या भिकारी व्यक्ती आपयलें तेन्ना रायाच्या घरांत आसा तो पुश्टी जावन आसा हॅप्पी जावन आसा म्हज्या मोगाच्यानो रायन म्हणलें की आज तुजी परीक्षा जावन आसा आज तुवें सेम तेच केल्ल्या बरी आज करूंक जाय जे सोंडिलो आसा तोंडा दन तुवें त्या पाटीक त्या तोंडा बरी तुजी ताकद तुजी सकत ह्या
आमच्या उरल्या राया किती दाखोवंक जाय. डन टायम आयलो म्हज्या मोगाचे न्हू, सेम लास्ट टायम केल्ल्या बरी ह्या पटी तो करूंक गेलो जाल्यार प्रॉब्लम्स कितें ह्या पटी हस्तीन ताका लोटून काडून भायर उडोवन सोडलें. रायाक एकदम शेम जालें. राय एकच पटी ताका आपयलो आनी म्हणालो की इतल्या बरें करून हांवें तुका बसला, इतल्या बरें जाय जाल्यार सगळें हांवें तुका दिलां, कितेंच उणें करूं ना, तुवें आज म्हजी मर्याद घाली कशें कित्याक. तर रायाक तो भिकारी व्यक्ती म्हणालो लागलो की राया म्हजी चूक न्ही. सेम बॉल त्या स्वत आसलें आज ह्या स्वत ते बॉल म्हजे लागीं ना. राय तटक जालो कित्याक. ताकाच हो व्यक्ती म्हणा लागलो थंय बॉल आसले म्हाका खंत नातली, थंय बॉल आसले म्हाका खंत नातली. कित्याक म्हळ्यार हांव केदाळे खेतालो, कितें मेळ्ळें म्हाका खातालो, जेवतालो, न्हिदतालो, म्हज्या टायमार उठतालो, म्हाका कांयच टेन्शन नासलें, दुसऱ्याचें कमोन दवरचें म्हण नासलें. म्हाका जे कितें कटोरेन भीक मेळटा तितलो धादुशी आसतो, संतोषान आसतो, हॅप्पी आसतो आनी एक तरेचें सकत समाधान म्हज्या भितर आसलें. हांगा एक टेन्शन खंयचें खावचें, खंयचें सोडचें. रायाक इतली ग्रेस खंय तावन आयला, सकाळी उठायचे, परतून दिवे पेटयचे, रायाक इतले पयशे खंय तावन येयले, हे कशें बांदले तेणें ते चिंतून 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 हांव करगोन गेला. खंत म्हजें बोड विरोवन सोडला, खंतीन म्हजें बोड खावन सोडला, खंतीन म्हजे भितर कितले बोड आसा ते सगळे विरोवन सोडला. म्हज्या मोगाचें न्हू एक ल्हानशी काणी. म्हज्या जिवितांत म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांनी खंतीन आमचे बॉल विरोवन सोडला. एक हुद्दो ह्या हुद्द्यार पावता आसतना त्या व्यक्ती जिवितांत समाधान आसतना खंत चडते वता, कशें हांवें हँडल करचें, कशें हांवें मुखार वयचें, कशें तांकां सांबाळचें, कशें हाका सांबाळचें, हर एक खंतीत वारी आमी कितली भावणी करगत आसात. हुद्दो रॉंग म्हणलो न्ही, खंत आमच्या जिवितांत रिगल्या वेळार आमचे खंती वय जैत वेल्या जेजू ते बळवंत जावंक रावंक जाय. त्या खातीर जेजू म्हणटा की खंत काडचे तुमी सण सोडा. जॉन 14:27 पयले उतार म्हणटा की म्हजे भितरलें समाधान हांव तुज्या भितर दवरता. आज ते रिसीव करूंक जाय जेजूचें समाधान. हो भिकारी व्यक्ती म्हणटा की हांव रोड सायडीन आसतना म्हजी भितर खंत नातलें, कित्याक कटोरें कितें मेळ्ळें तितलें खातालो, जेवतालो, बिंदास येतालो. ज्या दिसा तुज्या राजांगणांत आयलो ही वणतच कशी बांदली, ही पिल्लालात कशी बांदली, इतले पयशेच कशे आयले, रायच्या गळ्यात डायमंड नेकलेस कसो तेणें केला, खंय तो नायले, राय कसो जालो, चिंतून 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 ताचे भितरले बळ विरोवन गेलो. म्हळ्यार खंतीन ताचे बळ सगळे विरोवन सोडले. धर म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे जिवितांत जायते पटी आमी दुसऱ्यांचेर नदर लावन, ताचेर नदर लावन, तीळ पळोवन जांफ्रो हुद्देदार कसो पावलो तो हांवें तशेंच करचें म्हणून थोडी चॅलेंजा वरवीं जियोवन एक्स्ट्रा पयशे खंय खंय घालून लाखांनी लाखांनी बुडोवन गेला, लाखांनी बुडला. जांफ्रो 25 लाखान 75 लाख कमयता म्हणून आज 25 लाखी गेले, 75 लाखी गेले. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर एकच पटी ग्रेस जाता म्हणून जांफ्रो कोणाक 15-12 लाख दिवन हांव अमेरिकेचो सपना पळोवन आज कांय नासतना जाला जांफ्रो. म्हज्या मोगाचेर बरी जावची आशा म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यां आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर थोड्या विशयान फटवून पडल्या. आज म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. ह्या आदवेंताचें आज हांव हर एक मिसा वचूंक सुरू करया, आपुर्वेचो कुमसार जावया. त्या देवाचो पवित्र जॉन 16:13 देवाचो पवित्र लीड करता. देवाचो तळ आयकया. दरवडचे नाका आमी, दंडळचे नाका आमी, घुस्मटचे नाका आमी. कित्याक म्हज्या मोगाचेर देव तुज्या पक्षान आसा. तो तुका अन्याय जावंक दिना, तो तुका बुडोवंक दिना, तो तुका सांपडोवंक दिना. सांपडो इल्लोसो काळ तुका टायम लेट जातलो जाल्यार लेट जाता मातशें वेट करते, देव तुका थंय तो रेस्ट करता. म्हाका म्हज्या जिविताचो अनुभव आसा. त्या खातीर जाता इतलो आमी वेळ वेट करया, राखून रावया. जसे एक फूल संपूर्ण फुलाचें जालां सुर्याच्या किरणाक वेट करून रावता. आदव्यान काळार म्हज्या मोगाचेर उजवाड जावन आसच्या जेजूच्या येण्याक, जेजूच्या मोगाक, जेजूचे सत्तेक आज सोमारा आदव्यान आमी आसतना ताका राखून रावया, राखून रावया, राखून रावया. तूं दीस निराश जावचो न्हय. जर आज जेजू तूं राखून रावतय तूं दीस नेवर निराश जायना. तुज्या मुखार हांसो, तुज्या जिवितांत उजवाड,
ते कुडीन घटाय बाळ हर एक दीस जेजू तुका प्राप्त करतलो आमेन. एकडे आमचे थोडे दांप्या प्रत्येक तर आमच्या मगाच्यानो आज माग्या सोमेची सकत आमच्या जिवितांत देवने देवळा परतून या वेळा मागा या वेळा जेजू तुझा मोग करता जेजू तुझा मोग नी सुपकारी काळजान हांव तुझो मोग दोन्ही हात आमच्या काळजात दवरा हे गायनान भाग घेवन सगळे सांगा एक घडी सांगा जेजू हांव तुझो मोग करता तुझो मोग करता नी सुपकारी काळजान हांव तुझो मोग करता नी सुपकारी काळजान जेजूचो मोग कर. चांगल्या उतराचर नाही संसारी खंयच्या सत्तेचे पातयो नाही हांव तुजो एकल्याचोच मोग करता जेजू जेजू हांव तुजो मोग करता सांगया यस लॉर्ड जेजू नी सुपकारी काळजाच्या खोल्यांतलो तुजो मोग करता जेजू हांव तुजो मोग करता. बघाल बापा या सकाळीच्या वेळा तुझी दैवी सकत आमचेर वताय बापा आम्ही राखोन आसा बापा बापा आम्ही राखोन आसा बापा तुझ्या मोगान आमकां भर बापा बापा ऐश्वर्य आसा बापा व्हेंटिलेटर आसा बापा कष्ट ते आसा बापा दोळ्यांत तुका गळयते आसा बापा बापा अनवर सापडलात बापा बापा आज कितले काम ना बापा रिणांत आसा बापा डिसेंबर महिनो येता आसतना खरगाते आसा बापा आज प्रत्येक तरान महिन्याचो डिसेंबर महिनो वर्साचो 11 महिनो आणि पहिलो दीस जावन आसा डिसेंबराचो सोम्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर सोम्या तूं उजवाड जावन संवसार आयलोय सोम्या काळोखान चलत्या लोकांक एक उजवाड जावन तूं आयलोय काळोखान चलत्या लोकांक हे उजवाड जावन तूं आयलोय एक नवें जिवीत एक नवें काळीज एक नवें मौत आज आमकां रसून दी सोम्या सोम्या आज तुझ्या दैवी शक्तीन भर हांव भायर वेता आसतना भितर येता आसतना हर एक हाताखालच्या कामाचेर तुजो आशीर्वाद म्हाका जाय सोम्या आज हांव कितें करता म्हाका कांयच कळीत ना तुजो आदार आसलो वयसला सारक्या वाट्यार वचून तूच म्हाका आदार दिवंक शकताय जेजू त्या खातीर हांव तुका उलो मारता हांव तुका आराधन करता हांव तुका स्तुती करता तूं म्हज्या लागीं आसाय तुजो दैवीक स्पर्श आज म्हज्या जिवितांत देवून दी तो दैवीक स्पर्श म्हज्या जिवितांत वळोवन देवळा सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार सकाळच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव कर सकाळच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव कर सकाळच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव कर प्रेज आमेन. म्हज्या मोगाच्या न्हू अनाउन्समेंट अशें आसा की आज डिसेंबराची 1 तारीख डिसेंबराचो म्हयनो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी बरोव दी दराळ आशिर्वाद तुमच्या जिवितांत फावो जावं दी. तशेंच आज सांजेर 7 तावन 7:30 मिसाचें बलिदान सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवणी 7 तावन 7:30 7:30 तावन म्हज्या मोग 9:30 पर्यंत विशेष आराधन म्हज्या मोगाच्या न्हू सुखान आसतना भाग घेया सोमेची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच फाल्यां मंगळार आनी बुधवार ॲडव्हेंटाची 2 दिसाची रितीर 2 आनी 3 तारखेर सेंट विन्संट फेरार चर्च सेंट विन्संट फेरार वेलेन्सिया मँगलो वेलेन्सिया जाणेकले येया हे सांजेच्या 2 दिसाच्या रितीरेक सांजे 4:30 तावन 8:30 पर्यंत मिसाची बलिदान अर्घ वाकाणी शिकोवन विशेष आराधन करचे वता जाणेकले माग्या. तशी एका दिसाची रितीर डिसेंबरच्या 4 तारखेर दनपार 2 ते 8 वरां पर्यंत आवर लेडी ऑफ वेलंकणी चर्च फार्ला दनपार 2 ते 8 या व्हडा संख्यान हांव आनी इतर याजक आनी पंगड आसतले हांव सांगा एकामेकाक. ॲडव्हेंटाचे 2 दिसाची रिट्रीट 6 आनी 7 तारखेर दुकी 70 फिरगस विटला पहिल्या दिसा सांजे 6 तारखेर दनपार 2 ते 6 वरां पर्यंत 7 तारखेर सांजे 7 तारीख सकाळी 9 तावन 1 आयताराचो दीस आसा 1 वरां पर्यंत. एका दिसाच्या बायबल कन्वेन्शन 1 डे बायबल कन्वेन्शन मिलाग्रीस कॅथेड्रल कल्याणपूर उडपी 5 तारखेर म्हज्या मोगाच्या शुक्रारचो दीस म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. येया व्हडा संख्यान दैवी काकूदार जेजू लागीं
महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा सण एकले आम्ही जमो जाऊन आम्ही जेजू कोला मारया आणि ताची दैवी सकत अनुभव करया. तुमचे पॅटिशना गरजेवंत जण एकले या 5 तारखेर सकाळी 5 वरां तावन 4 वरां पर्यंत सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. 13 तारखेर सांज सेबेस्टियन चर्च पेरमानोरो एक वर्थ ते नाईट विजिल सांजे 9 वरां तावन सकाळी 6 वरां पर्यंत. 14 तारखेर म्हज्या मोगाचेनो आर्चडायस बॉम्बे ओपन कन्वेंशन सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मोरोल म्हज्या मग कॅरिस्मेटिक कन्वेंशन 14 दनपारां 2 वरां तावन 5 वरां पर्यंत. जण एकले म्हज्या मोगाचेनो आर्चडायस बॉम्बे आसली ह्या कन्वेंशना कोंकणींत येया. दनपार 2 ते 5 अर्घा वांकडी मिसाचें बलिदान देवाच्या उतराची परगटणी विशेष आराधन. महिन्याच्या पहिल्या शुक्रारा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट मोरोल ह्या महिन्याच्या पहिल्या शुक्रार मागणे आसचेना. ताच्या बदला 14 तारखे दनपारां सांगा एकामेकाक व्हडा संख्येन येया आणि सोमेची दैवी सकत आम्ही जण एकली अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी ऐकूया. आज सांजेर आज दनपारां म्हज्या मोगाचेनो डिवायन मसी रोसी ह्या ॲडव्हेंटच्या ह्या दायर रस्ता आसतना हे काकूचे तेरसांत जण एकली आमी भाग घेवया. आम्ही अनाउन्स केल्या प्रमाणेच 8928547086 हे आमचे नवे नंबर जावन आसा. ह्या नंबराचेर तुम्ही हाय मेसेज धाडल्यार तुमकां आमी आमच्या ग्रुपान जॉईन जावंक एक लिंक आमी धाडटले. लिंकार क्लिक केल्या उपरांत एक फॉलो बटन तुमकां सकयल दिसतले. ताचेर तुम्ही क्लिक केल्यार तुम्ही आमच्या ग्रुपान जॉईन जातले. आता तुमकां टॉप स्क्रीनार आमचे ग्रुपाचे नाव दिसतले. ताच्या राईट सायडीर एक बेल आयकन आसा. त्या बेल आयकनार क्लिक केल्यार जेन्ना आमी ग्रुपार मेसेज घालता तुमकां मोबायलाचेर नोटिफिकेशन्स मेळटले. प्रेज लॉर्ड. सीमा म्हणली बहीण आपल्या अंकलाची आग्नेलाची साक्ष दिवंक शेता. आपलो अंकल हुशार नासतना ICUंत एडमीट जावन आसलो. तांची कुटुंबादारा डिवायन मर्सीची मागणी सदां न्हीद पडून आसली आनी ती सकाळी दनपाराच्या अडोलेशना टायमार भक्तीपणान मागून आसली. एका दिसा तेणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्ले. तांकां वर्ड ऑफ गॉड जावन जेरेमाया चॅप्टर 30:17 हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो उलयता तूं सर्वेस्पूर. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिजो अंकल बरो आसा. ताका बरी भलायकी लाभल्या खातीर ती देवाक अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक शेता. सबा दिसांतून तुजो घोव काम नासतना आसलो. दीस रात म्हळ्यार बरे कामाच्या सोद्यार आसलो. तेदवा ती डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्ले. तिका वर्ड ऑफ गॉड जावन जॉन चॅप्टर 14:14 हे उतर तेका फावो जाल्ले. ती सदां न्हीस सकाळीचे दनपाराचे मागणे पळोवन आसली. दनपाराच्या 3 वरांच्या मागण्यार ती कंटिन्युअसली दिमेगान मागून आसली आनी देवाचे उतार तुम्ही कितेंय म्हजें नांव मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आपल्याच्या घोवाकय रिपीट करूंक सांगनासली. आतां तिच्या घोवाक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. हे देवोड आजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण दुबयतून आपली टेस्टिमोनी दिवंक शेता. ती दुबय घरा पासून मागून आसली आनी ती लोना पासून ती मागून आसली. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें. तिका देवाची उतर जावन लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक कासार जावचें कसलेंच ना. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिका एक बऱ्यांतलें बरें घर फावो जाला आनी तिका लोनय सँक्शन जाला. हे देवोड आजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची टेस्टिमोनी दिवंक शेता. आपले धूव UKंत वस्ती करनासले. तिचे हेल्थ बरें नासले. तेदवा ताच्या कुटुंबादारांनी ताका UKंतून गांवांक आपोवन हाडले. तिच्या हेल्था पासून तिचे कुटुंबादारा डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 130:1-2 गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सोमी आयक म्हजो तडो म्हज्या विणनाच्या तडा तुजें कान शीत दिवं. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. तेदवा तिचे दुवेचे रिपोर्ट नॉर्मल येयलो आनी ती आतां बरी आसा. हे देवोड आजाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातून अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.